लोकशाय नंबरांचो खेळ, भोवमत आशिल्लो जिखलो. नगराध्यक्षाची वेंचणूक गुप्त मतदानान करची म्हूण पालिका कायद्यांत खंयच ना. दिगंबराची रजाव, विजय पावलो राज्यपाला कडेन. धोक्याच्या झोनांनी अपघात मरणां उणी करपाचो प्लान. उत्तर दक्षिणेत मेळून 40 स्पॉट, ब्लॅक स्पॉटांची वळेरी तयार. मुख्यमंत्र्यान घेतली खासा बसका, खासा रिपोर्ट. झेडपीच्या 3 मतदारसंघाक 19 उमेदवारांचे 20 अर्ज. रेईश मागुशाक 4, कुठ्ठाळे 5, दवर्ले सगळ्यांत चड 10 उमेदवार. बीजेपी काँग्रेस आप चिन्हाचेर, आरजी अपक्ष 16 मतदान. 20 उद्देगांकडच्यान येतले इत्सा प्रस्ताव. 14,000 वयर रोजगार संदी, 5,000 कोटी रुपया वयर गुंतवणूक. उद्देग मंत्री माविन इन्व्हेस्ट गोवा समिटाचेर उलयलो. 25 कोटी मोडून कासारवंडे पंप हाऊस. मंत्री म्हणटा मोपा विमानतळ, आयुष हॉस्पिटल फुडली 10-20 वर्सांची उदकाची गरज पळयल्यार अशे ताकीचे पंप हाऊस जायच. इंटरनेटाचो गैरवापर सादूर रावात, शिक्षकांनी जागृताय करची. सायबर जागृतता दिसा डीजीपी जसपाल सिंगाचो उलो. कंप्युटर शिक्षकां खातीर एससीआरटी शिबीर. जेटी धोरणाचेर दिशाभूल करतल्यांनी आदी अभ्यास करचो. सरकाराची येणावळ वाडटली. सुरक्षीत पर्यटन, जेटी सुदार, गैर गजालींक आळाबंदाक धोरण. 15 ऑक्टोबर मेरेन सुचोवण्यो, मंत्री उलयलो. ड्रग्साचे केशीत कर्लिसाचो पात्राव, एडविनाचो जामीन अर्ज तेलंगणा हायकोर्टान मारलो भायर. ओस्मानिया युनिव्हर्सिटी पुलिसांनी गोंयच्यान एडविनाक केल्ली अटक. बाकीच्या ड्रग रॅकेटियरांचो सोद. केरला ब्लास्टर्सा आड ईस्ट बंगाल मॅचीन आयएसएल सीझन फाल्यां सावन सुरू. 2 सीझन बायो बबलात काडल्या उपरांत आयएसएल परत अवे फॉर्मेटात. 11 टिमींचे झूज. व्यापक वेंचणूक सुदारणा खातीर सरकाराची वेंचणूक आयोगा बरोबर चल्ल्या चर्चा. केंद्रीय कायदो मंत्री किरण रिजिजू उलयलो. देशात कोविडाच्यो नव्यो 2,529 केशी, ऍक्टिव्ह केशी देंवल्यो 32,000 मेरेन. गोंयांत नव्यो 20 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 164. दिवचले सब स्टेशनाचे काम नेटान. 50 वर्सां आदले सामान बदलतात. 60% वयर काम जाला. 50 वर्सां हुस्को करपाची गरज ना. मंत्री तुमच्या दारी सुदीन टिमीक घेवन दिवचले. धुळेर टर्फ जुलय 2023 मेरेन नव्यान घालतले. एप्रील 2023 मेरेन काम सुरू जातले. फुटबॉला खातीर विजन डॉक्युमेंट करतलो रिलीज. जीएफए अध्यक्ष पदाचो उमेदवार कायतानो फर्नांडीस उलयलो. नागवा सुरी हल्ल्याच्या प्रकरणात आरोपी राहुल मयेकाराक म्हापसा जेएमएफसीत 12 दिसांचो पुलीस रिमांड. रवी शिरोडकाराचेर सुऱ्यान हल्लो केला म्हूण आरोप. रवी जीएमसीत क्रिटिकल. बेताळभाटी एलपीजी गुदावाचेर वजन माप खात्याची धाड. गुदावात कमी वजनाचे 17 सिलिंडर जप्त. आमदार दिगंबर कामत पावलो गुजराताक नॅशनल गेम्साक वता म्हूण सांगून दाबोळे सावन सरलो भायर. बीजेपी फुडाऱ्यांच्या भेटी विशीं विचारल्यार खंय खबर ना. मुकेश अंबानीक मारपाची धमकी दिवपी बिहारीक पोलिसांनी उखल्लो. अंबानी फामिलीक मारून उडोवपाची दिल्ली धमकी. अंबानीची सेक्युरिटी वाडोवन केली Z+. कॅलिफोर्नियात एके भारतीय शीख फामिलीक वडयली मारून. 4 जाणांच्या फामिलीक केल्ली किडनॅप. 8 म्हयन्याच्या चलयेकूय वडयले मारून. पश्चिम बंगालातल्या जलपाईगुडी हुवारात 8 जाण सोंपले, 15 जखमी. प्रधानमंत्र्यान सोंपिल्ल्यांच्या घराब्याक जाहीर केलो 2 लाखांचो सानुग्रह आधार. काँग्रेसीची भारत जोडो यात्रा परत सुरू. सोनिया गांधीचो राहुला बरोबर कर्नाटकात 1 किलोमीटर वॉक. आज प्रियंका गांधी राहुला बरोबर यात्रेक.